भाग्यवान कुर्साचे कुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Isaiah chapter 54 verse 10. या सकाळीच्या वेळा देवाचे उतार आमकां जण एकल्यांक म्हणटा. पर्वत आपलें स्थान सोडून वेतीत आनी दोंगर हालोवंक लागतीत पूण म्हजो विस्वासी मोग तुका केदीं सांडचो ना. पूण म्हजो विस्वासी मोग तुका केदीं सांडचो ना. आज देवाचो विस्वासी मोग आमकां कोणाकी एकल्याकी सांडचोय ना सोडचोय ना. कित्याक देव विस्वासी ताच्या मोगाक मीत आनी मेर ना. कित्याक सासनाक थकता तसलो ताचो मोग सवन आसा. आज उतार आमकां जण एकल्याक म्हणटा. आयजाय चॅप्टर 54 वर्स 10. पर्वत आपलें स्थान सोडून वेतीत दोंगर हालोवंक लागतीत पूण म्हजो विस्वासी मोग तुका केदीं सांडचो ना. पूण म्हजो विस्वासी मोग तुका हर एक घडी वेंगेवन रावतलो. तुज्या कश्ट आकांताच्या वेळा तूं निराश जावन आसतना म्हजो विस्वासी मोग तुका केदीं सांडचो ना. जेन्ना तुका सगळ्यांनी सोडून गेल्लो अनुभव भोगता आसतना म्हजो विस्वासी मोग तुका सदांच तुज्या सांगाता आसतलो. आज परतून देवाचें उतर म्हणटा की म्हजो शांतीचो खरार केदींच हालचो ना अशें म्हणटा. तुजी दया करता तो सर्वेस्वर. म्हजो शांतीचो खरार केदींच हालचो ना. म्हजो शांतीचो समाधानाचो खरार तो केदींच हालचो ना अशें म्हणटा. तुजी दया करता तो सर्वेस्वर. हांगा अकरीची वळी म्हणटा की तुजी दया करता तो सर्वेस्वर अशें म्हणटा की ताचो शांतीचो खरार केदींच हालचो ना. ताच्या शांतीचो खरार केदींच हालचो ना. ह्या सकाळीच्या वेळा त्या देवाक आमी अर्घा दिवया. जाता जाल्यार आमचो हात आमी उक्ते दवरया आनी आमचे जातालो दोळे आमचे दांपे एक घडी भर कीर्तन 121 कीर्तन जण एकले आमी सांगाता म्हणून म्हळ्यार साम 121 जण एकली सांगाता म्हणून विस्वासान ताच्या मोगाक अनुभव करणं ह्या सकाळीच्या म्हळ्यार आमचो आज भावार्थ ताचे दवरया. ताचे तोन आमकां आदार लाभते आसा. सांगाता म्हणया पर्वतचेर हांव म्हजे दोळे उबारता खंय तावन येता म्हजो आदार.
सर्वेस परतावन येता म्हजो आदार ताणे रचला सर्ग आनी संसार तो तुझे पांय निसरोंक दिवचो ना जो तुका राखता तो निदाना ना इस्रायलाचो राखणो निदाना चेमेना सर्वेस्पर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो संद्रीम तुका त्रास दिवचो ना सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो तो तुजो जीव राखतलो तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आता आनी सदांकाळ हालेलुया हालेलुया अर्गा तुका जेजू अर्गा तुका बापा अर्गा तुका जेजू अर्गा तुका पवित्र आत्म्या मोगाळा बापा ह्या सकाळीच्या वेळार आमी तुका अर्गा दिता आमी तुका वाखणटा आमी तुका स्तुती करता हालेलुया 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 आयची 118व्या दिसाची एक बासोणी जावन आसा पळया मॅथ्यू चॅप्टर 17 वर्स 1 to 9 एकडी वाच्या माते प्रमाणे शुभवार्ता 20:17 ओळी 1 to 9 एकडी वाच्या आमी 6 दिसा उपरांत जेजू पेद्रूक जाकोबाक आनी ताच्या भावा जुआंक आपल्या संगाता घेवन एक उबार दोंगरार वरे विंगड सुवातेर आपोवन व्हरून गेलो थंय तांचे मुखार तो रुपांतर जालो तांचे मुखार तो रुपांतर जालो ताचे मुखामळ सुर्या बरी ताचे परसळ्ळे मुखामळ सुर्या बरी परसळूंक सुरू जाले साम 34:5 म्हणटा की ताचे नदर गाया तुमचे मुखार परसळटा म्हणल्यार हांगा म्हणटा की आमकां देवाचे तर परतून वाचचे ते सेंटन्स थंय तांचे मुखार तो रुपांतर जालो रुपांतर जाल्ल्या वेळार ताचे मुखामळ सुर्या बरी ताचे परसळ्ळे मुखामळ सुर्या बरी परसळूंक सुरू जाले आज म्हज्या मगजचे न्हू त्या सुम्याच्या मुखार खर्च आमचो वेळ खर्च करता आसतना लास्ट एक भयण बँड्रा ब्रेस्तारा मागण्याक आयिल्ली म्हाका कावन्सिलिंगाक मेळ्ळी सुमार एक 67 इयर्स त्या भयणीक आनी तिचो पूत हे बेबद्यापणान सांपडलो आनी असो इतलो बरो भुरगो बेबद्यापणान सांपडल्या वेळार ही आवय खंतीन इरार जावन कितें करचें म्हळ्यार कळीत नासतना बेजारान एका ब्रेस्तारांक मागण्याक आयले कोणें सांगलें ब्रेस्तारा मागण्याक वच जायती अद्भुतां थंय घडटा देव तुवें जिवितांत तुज्या पुता आपोवन बऱ्यापण लाभयतलो आनी ही भयण 12 वरां येवन बसली आनी कावन्सिलिंग अपॉयंटमेंट मेळ्ळो आनी कावन्सिलिंग आयिल्ल्या वेळार हांवें इतलेंच म्हणलें तुज्या रचणारा मुखार बस कित्याक आज तुज्या पुताक तुज्या गर्भान घाल्ले त्या देवान कोणें जावन आसा देवान कोणें जावन आसा देवान कित्याक जरम्या प्रवादी 1:5 म्हणटा की तुज्या आवयच्या गर्भान तुका रसच्या आदी देवाक कळीत आसलें म्हणून आज तुज्या गर्भान त्या भुरग्यांक घालत जाल्यार ही देवाची एक मांडावळ आज जावं फुडें 3 वर्सां तुजो भुरगो काम करिना पयले बायलागांवांत आसलो आतां बायलागांव सोडून येयला तुका इरार करता तुका सतयता जाल्यार तुज्या गर्भान देवान तुज्या भुरग्याक घालत जाल्यार त्या देवाक उलो मार ती म्हणा लागली ब्रदर सकाळी तुज्या मागणें आयकता दनपारां तुज्या मागणें आयकता सांजेरी मागणें आयकता हांव मागणें करता एक काम कर बाये आसता सकाळी उठला तक्षण एक वर तुज्या सुम्या सांगाता कस कर नासर वोस मिसाच्या बलिदानान बस पवित्र सक्रामेंता मुखार थोडो वेळ खर्च कर तुज्या देवा लागीं संबंध दवरून सुरू कर म्हज्या मगजचे न्हू हांवें इतलेंच म्हणलें तिका वोस हांव तुज्या देवाक उलो मार हांव मागता वय तुज्या देवाक उलो मार देव तुज्या भुरग्याच्या आदाराक येतलो मात्र न्हय ह्या खोट्या संवयेंतल्यान खोट्या सांकळेंतल्यान वायट पदवेंतल्यान देव ताका सोडयतलो आनी ताचें रुपांतर करतलो म्हज्या मगजचे न्हू सुमार म्हयन्या मागीर ही भयण पटी परतून आयली आनी म्हणा लागली की म्हाका मेळ्ळी आनी म्हणा लागली की ब्रदर म्हजो पूत भायल्या गांवांत गेला हांव जाल्यार कितें जालें ती म्हणा लागली की सुमार म्हयन्या पयले हांव हांगा मागण्याक आयिल्ली ताच्या मागीर आयला जाल्यार तुवें म्हणलें तुका रस तुज्या पुताक तुज्या गर्भान घाल्ल्या त्या देवाक उलो मारूंक सुरू कर कित्याक देवाक कळीत आसा ताच्या विशयान जर तुज्या गर्भान त्या भुरग्याक घालत जाल्यार ताच्यान पयले तुज्या पुताच्या विशयान देवाक कळीत आसा आनी त्या दिसा ते उतार म्हाका लागले हांवें कोणाची सलाह घेवना एवरी मॉर्निंग उठून तुजें मागणें पळोवंक सुरू केलें आनी आमच्या इगर्जेर 6:30 मिस आसले हांव 6:15 वचून बसताली
6:30चे मीस जाताले 6:30 मागणी करताली 6:30 मीस आयकताली मागीर पवित्र सक्रामेंता मुखार 1 घंटो हांवें कर्ज करून सुरू केले 6:08 वरां हे 2 वरां म्हज्या सुम्या लागीं संबंध दवरलो म्हज्या सुम्या लागीं हांव उलोवंक सुरू केलें हांवें इतलेंच म्हणलें ह्या भुरग्याक म्हज्या गर्भांत घाला जाल्यार म्हज्या गर्भांत घालच्या पयलींच ह्या भुरग्याची तुका वळख आसती सुम्या आज हो बेबदो जाला कारणा खातीर आसूं म्हाका सतयता आसा सुम्या तुवेंच ताचें जिवीत परिवर्तन करीची म्हज्या मोगाचे न्हू दीस गेले 10 दीस 15 दीस 1 म्हयनो 1.5 म्हयनो गेलो एक दीस सडनली सकाळीं उठलो आनी म्हणा लागलो मम्मी म्हाकाय मिसाय घेवंक जाय राती गट्ट पियो न्हिदला भुरगो रातभर सतयला आनी म्हणालो मम्मी म्हाकाय मिसाय घेवंक जाय भुरगो उठलो 6 वरां आवय सांगता इगर्चे गेलो 6 तो 6:30 इगर्चे बसलो 6:30 तो 7 मीस आयकलो 7 तो 8 आवय सांगता सक्रामेंता मुखार बसलो मागीर म्हणालो मम्मी तूं घरा वच हांव येता ह्या सकाळी गेलो बऱ्या रिती कुमसार जालो त्या दीस ताच्या जिविताचें परिवर्तन जालें हालेलुया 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 म्हज्या मोगाचे न्हू पळया हांगा म्हणटागी दुसऱ्या कोरिंथराच्या पत्रांत 5:17 2 कोरिंथियन चॅप्टर 5:17 इकडे वाचचे आमी तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्त थंय जियेता तर एक तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्त थंय जियेता तर तो एक नवी रचना तो एक नवी रचना 3 वर्स तो बेबदेपणान जियलो व्यक्ती खंयच्याय रिटेड वचुना खंयचे मागणे आयकुना खंयचे वर्ड ऑफ गॉड आयकुना एक आवयचे मागणे हे पुताची जिवितां परिवर्तन जालें जर म्हज्या मोगाचे न्हू तूं आनी हांव हे कुटुंबांत आसतना हे कुटुंबांत समस्या आमच्या जिवितांत कश्ट जैत व्हरता आसतना जर तूं आनी हांव त्या सुम्या लागीं बसता वयसला 100% एकल्या द्वारी ते कुटां बचाव जातले Acts of Apostle chapter 16 verse 31 पळया दंत कृत्यांत 16 ओळी 30 आनी 1 अपूर्वायन आमकां उतार म्हणटा गे ताणी म्हळे सुम्या जेजूचेर भावार्थ दवर सुम्या जेजू क्रिस्तचेर भावार्थ दवर तवळ तूं बाचाव जातलोय तवळ तूं बाचाव जातलोय तवळ तूं बाचाव जातलोय तवळ तूं बाचाव जातलोय बचाव जातलोय तुझे घराणे बाचाव जातले घराणे बचाव जातले तुझ्या घराणे बचाव जावंक जायच्या दिसा कित्येक घराण्यांनी दुस्वटकाय झगडे झूज येराय बेजाराय कितली घराबे डिवायड जाते आसात आज घराबे बचाव जायचे जाला घराब्याच्या व्यक्तीर मुखेली जावन आसता हांवें आनी तुवें आज सुम्या सांगाता बसूंक जाय आज म्हज्यान तुजें रुपांतर जावंक जाय आज खंडीत जावन म्हज्या मोगाचे न्हू सांपावल म्हणटा की तशें म्हणल्यार कोण एकलो क्रिस्त थंय जियेता तर तो एक नवी रचना पोरणे सगळे गेले आनी सगळे नवे जाले आज नवे जावंक जाय पोरणे वचूंक जाय पोरणे सोडा पोरणे डिलीट करा आज हांवें तुवें क्रिस्त थंय नवे जावंक जाय आमी ह्या गायनाद्वारे देवा अर्घ दिवया आनी हांगाची 2 टेस्टिमनी आयकुया हांवें तुमचो मोग केलो म्हजो जीव समर्पिलो हर एक मनीस तुमचो पेलो मोगाच्या दिता हांवलो हांवें तुमचो मोग केलो म्हजो जीव समर्पिलो हर एक मनीस तुमचो पेलो मोगाच्या दिता हांवलो मोग करूं एकामेकाचो सुम्या तुवें केलोय तसो सेवा जावच्या पेल्यासो सुम्या आदार दी कुरपेचो मोग करूं एकामेकाचो सुम्या तुवें केलोय तसो सेवा जावच्या पेल्यासो सुम्या आदार दी कुरपेचो खाते बोळे तुमी जाया म्हाका साथ तुमी दिया
पेल्याचे पाय मोगांदुया दुर्बळ्यांक सेवा दिया खाते बोळे तुम्ही जया म्हाका साथ तुम्ही दिया पेल्याचे पाय मोगांदुया दुर्बळ्यांक सेवा दिया मोग करू एकामेकाचो सोम्या तुवे केलोय तसो सेवा जावच्या पेल्यासो सोम्या आदार दी कृपेचो मोग करू एकामेकाचो सोम्या तुवे केलोय तसो सेवा जावच्या पेल्यासो सोम्या आदार दी कृपेचो सोम्या आदार दी कृपेचो सोम्या आदार दी कृपेचो. पयल्या सुवातेर हांव धन्यन देवाक अर्गां दितां आयचो हो दीस फावो केल्ल्या खातीर. तशेंच आमच्या कुटुंबांत ल्हान व्हड ताणें उपकार केल्या त्या देखून हांव धन्यन देवाक अर्गां दितां. देवाचे उतार आमी रिपीट केल्ले वरवीं आमकां मस्त बरेपण लभल्यात. आमी म्हज्या भुरग्या बसत हांव आनी म्हजें कुटुंब मागतलीं. ताका इस्कार वचोंक बरें लागनातलें, रडटालें आनी बरोवंक ताका मोन वतलें. पूण आतां तें LKG शिकप संपलें ताजें आतां. बऱ्या तरेन इस्कालाक येता, तशें तो बरोवंकय आयकता. हें पुरा जाल्लें आमकां देवाचें उतार रिपीट केल्ले वरवीं. तशेंच म्हज्या ब्रदर इन लॉक युरीक एसिडाचे प्रॉब्लेम आशिल्ल्या वरवीं ताका पांय दूख आशिल्लें, आतां तें मस्त बरेंपण आसा. तशेंच म्हज्या मदर इन लॉक पांय दूख आनी पांयाचे नामनेस हात नामनेस आशिल्ले, आतां त्या दुखींतावन तिका सुटका मेळ्ळ्या. तशें आमच्या कुटुंबांत ल्हान व्हड देवान उपकार केला त्या देखून देवाक अर्गां दितां. प्रेज यू जिजस, लव यू जिजस, थँक यू जिजस. प्रेज द लॉर्ड. हांव मंगळुरतां उलयतां. देवान म्हाका केल्ल्या उपकारां खातीर प्रत्येक जावं 3 उपकारां खातीर हांव हांगा अर्गां दिवंक आशेतां. पयलें म्हज्या पुताचे प्रॉविडंट फंडांत कितले पयशे आसात आनी ते कशे विथड्रॉ करचे म्हणून ताका गोतून वतलें. तें ताका एका व्यक्तीन कुमोग केली आनी ताचे पयशे बऱ्यान ताज्या एकावंटाक आयले. दुसरी साक्ष, म्हज्या दुसऱ्या पुताक 3 वर्सांची वर्क परमीट गरज आसली, ती ताका पोरुस देवान फावो केली. तिसरी साक्ष, म्हजो पासपोर्ट 2 म्हयन्यांतावन एका पुलीस ऑफिसराच्या मिस्टेकान होल्ड जाल्लो. देवान म्हाका मोतीक घालून त्या ऑफिसरा कडेन वचचें केलें आनी ती मिस्टेक कळोवन रेक्टिफाय करून आतां म्हजो पासपोर्ट म्हज्या हातांत मेळ्ळा. देवाक जावं अर्गां. ह्या खातीर आनी सगळ्या उपकारां खातीर मागल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव दाराळ आशिर्वादांनी भरून दी म्हण मागता. पांच पासून आमी जण एकलें उसार या आनी सांगात म्हणया आनी 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. आयजाय चॅप्टर 43 वर्स 2. तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सवे आसतलो, न्हंयेंतल्यान तूं वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवचें ना, उज्यांतल्यान तूं चडशी जाल्यार तूं लासून वेचो नाय, उज्याची जीब तुजे भस्म करचें ना. जेनेसीस चॅप्टर 28 वर्स 15. पळय हांव तुजे सांगाता आसा, खंय तूं गेल्यारय हांव तुका सांबाळटलो. साम चॅप्टर 23 वर्स 4. काळक्यान फालक्यांत हांव चलां तरी कसलेंच वायट हांव भियेना, कित्याक तूं म्हजे सवे आसाय. तुजो दांडो आनी तुजे बेत म्हाका धैर्य दितात. साम चॅप्टर 46 वर्स 7. दळबळचो सर्वेस्पर आमचे सवे आसा, जाकोबाचो देव आमचे कोटे. साम चॅप्टर 37 वर्स 34. सर्वेस्पराचे भरवसो दवर, ताचे वाटेन चल, देशाचो वारिस्तार तो तुका उबारतलो. हांव नॉर्बर्ट डिसोजा मुर्डेश्वर तावन हांव 3 टेस्टमनी दिवंक आशेतां.
पहिले आमच्यो एक जागो 4-5 वर्सां थावन सेल करूंक प्रयत्न करून जायनासतना ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन बरोवन घातले आनी ताणें कीर्तन 121 वाजूंक सांगले आनी आमी ते रिपीट करीत आसल्या आनी तो जागो आतां सेल जाला. दुसरें, म्हजे हातीक दूख आसली ती गूण जाली आनी जानेवारी म्हयन्यांत म्हजो पूत बायक एक्सिडेंटाक सांपडलो आनी ताका पांयांक प्लास्टीक सर्जरी करूंक डॉक्टरान सांगलें. त्या वेळा आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घातलें आनी ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी आमी सकट ते रिपीट करीत आसल्या आतां तो कंप्लीट गूण जावन चलता. इतले व्हड अजाप करल्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दिता आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. I am Blessy from Mumbai. I want to testify about my son Rohan was having fissure problems. I sent prayer request to Brother Prakash and I was told to read Jeremiah 17:14 and Jeremiah 33:3. My son and myself repeated every day many times. He is completely healed now. Thank you, Jesus. Also, I was suffering from severe stomach related problems. I couldn't eat properly. Brother Prakash sent me word of God, Wisdom 16:12 and Jeremiah 30:17. Now I am completely healed by the grace of God. All praise and thanks to our Lord Jesus. Also thanks to Brother Prakash and his team for praying for everyone. एक घडी म्हज्या मगच्छनो आमच्या दोळे धांपया. आमचो हात आमी उक्ते दवरया. भाग्याचे दिसा म्हाका आयचेजो मणिपुराच्या सगळ्या लोकांक तुज्या मुखार उबारता. आज प्रत्येक तर भावडता तो दंडळच्या हर एकल्या भुरग्यांक तुज्या मुखार उबारता. येव क्रिस्तांत पयस केल्ल्या हर एकल्या बाबण्या परतून तुज्या मोगा लागीं एक कर सोम्या. सोम्या आज नास्तीक जावन जिवच्या हर एका लोकांचो भावार्थ घट कर सोम्या. बेबद्यापणान ड्रग्सान अनिश्कळपणान जिवच्या तुज्या भुरग्यांची काकूत कर सोम्या. जेजू तूं विस्वासी काकूदा दयाळ देव जावन आसाय. सोम्या जेजू तुज्या रक्तान नितळ कर जेजू. आज कोण आयसीयूंत आसात, कोण वेंटिलेटर आसा, मरणाचे तमीर आसा, लास्ट स्टेजीर आसा, आज होप उरतना डॉक्टरान होप सोडला. आज जेजू असल्यांची काकूत कर. कोणाक ऑपरेशन आसा जेजू तांचे दायतके, ल्हान भुरगीं ओळवळटे आसा तांच्या दायतके जेजू. जेजू आयतारचो दीस बागेवनपणी सांबाळूंक आमकां करपा लाभय, बोळ लाभय, सकत लाभय. तुजी दैवी सकत आमचे देवय सुम्या पवित्रात्म्या उदेशी एक नवे जिवीत आमच्या जिविताचे रुपांतर जावन दी म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगाचे न्हू विशेष मांडावळ जावन आसा. फाल्यां सोमार जावन आसा. फाल्यां सोमार सेंट एंटनी चर्च मलाड मालवणी 7 to 7:30 मिसाचें बलिदान 7:30 to 9 विशेष आराधना आसा. दयाकन जाणीक लेया आनी सुमेची वर्ती सकत तुमी अनुभव करा. होली लँड टूर आमच्या फिरगेचेतून आसतले ऑक्टोबराचे 15 ते 25 वेगळी तुमची नांवां दाखल करा. आनीक म्हाका दिसता 5 या 6 नांवां आसतली. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू ऑगस्टाच्या 25, 25, 26, 27 आमची रेसिडेन्सी रिट्रीट आसा. ऑलरेडी नांवां येते आसात. दयाकन तुमची वेगळी नांवां दाखल करा. हे 3 दीस बऱ्या रितीन मोती साहेबणीच्या फेस्ताची तयारी करून आमची काळजां मनां ह्या रितीरेंत आमी नवी करया. येया, वेगळी तुमची नांवां दाखल करा आनी सुमेची दैवी सकत आमी अनुभव करया. परत 4 टेस्टमनी आयकूया. तसो जेजू आमकां आशिर्वादांनी बेसांनी कृपेनी बरोवन दी. आमीन. Praise the Lord. I am from Mumbai. I like to give testimony of myself. I lost my job in the month of Feb 2023 and I was seeking for a new job. I gave couple of interviews but that was not successful. In the third round of my every interview I used to fail. I requested Brother Prakash and his team to pray for me. They gave me the word of God and I was repeating that continuously. And after few days, I got selected for a new role with a good
company and with a good salary. I thank the Lord for this wonderful miracle that He did for me. I also like to testify for my parents as well. My dad had invested 4 lakh rupees in a private company and he wanted that money on an urgent base, and the company was not willing to repay that money. We requested Brother Prakash and his team to pray for us, and they gave us the word of God. My mother and I, we started repeating it, and after few days, we got the news that we will receive that money, and partially we received 2 lakh rupees. I praise the Lord for all the wonderful things that He did for us and for my family. I praise you, Jesus. I thank you, Jesus. I adore you, Jesus. Praise the Lord, hallelujah. दुबईतून उलोवन आसा. हांव विजिटर दुबय काम सोदून आयिल्लो. तशें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें कामा खातीर. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. हांव तें सदां डेली रिपीट करनासलो. सकाळीं सांजे रिपीट करनासलो आनी 3 वरां 4 वरां मागणें आयकोनासलो. तशें आतां म्हाका बरें काम मेळ्ळां. बरें काम फावो केल्ल्या खातीर हांव देवाक अर्गां दितां आनी विजा एंड जावचे पयलीं म्हाका काम फावो केल्ल्या खातीर हांव देवाक अर्गां दितां आनी म्हजे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हांव होनावर वचून उलयतां. देवान सर उपकार केल्या पासत हांव अर्गां दितां. म्हाका पल्साचे प्रॉब्लेम आसले. म्हणटकीर रिट्रीट 3 दीस प्रेयराक हांव एटेंड जालें. तेन्ना ब्रदर प्रकाशान आराधना टायमार पल्साचे प्रॉब्लेम खातीर मागणें केलें. तेन्ना हांव देवा कडेन मस्त मागलें. जेजून म्हाका हात लावन घूण केलें. हांव कंप्लिटली हील जालें. देवाक जावंक अर्गां आनी होगलाप. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. तशें ब्रदर प्रकाश आनी ताचे टिमाक हांव बरें मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. हांव मँगलोरतावन उलयतां. पयल्यान पयलीं हांव धन्य देवा काळजांत अर्गां दितां आमच्या जिवितांत केल्ल्या सर बरेपणा खातीर. म्हज्या भयणीच्या चेरकेची आमी टेस्टिमनी दिवंक आशेता. म्हजो भयणीचो चेरको PUCंत फर्स्ट PUंत शिकोवंक ताका इल्लेशे कॉलेजींत कश्ट जाता म्हणून आहलो. तशें आमी ताच्या फायनल एग्जामा वेळार डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन घाल्लें. तांणी दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड आमी रिपीट करनासले. ताच्या उपरांत ताका ताचे रिजल्ट आयिल्ले ते जाल्यार ताका 75% पर्सेंटेज मार्क ताका मेळ्ळे. इतले व्हडले आजब केल्ले धन्य देवा काळजांत अर्गां दिता. तशेंच दीस आनी रात आमचे पासून मागच्या ब्रदर तुमकां तशेंच डिवायन मर्सी ग्रुपाक आमी देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां तुका जेजू.